देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वर्साक जर तर आमी नियाळ केल्यार सावलान दाविदाक म्हळें त्या फिलिस्तिया गोल्यात्या विरोध झुजोवंक तुज्यान जावचें ना. तूं आजून एक भुरगो आनी तो गोल्यात आपल्या तरणाटपणांत हावणूच एक झुजारी. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवा थंय दाविदाक अखंड भावार्थ आशिल्लो आमी पळयत हेच्या पयल्या वाचपांत. दाविदाचें बोळ सर्वेस्पर जावन आशिल्लो आनी सर्वेस्पराच्या नांवान तो येता आनी गोलियाताक जिवेशी मारता. मात्र न्ही सगळी फिलिस्तिया सैन्य हें पळोवन तांचो दटमोट गोलियातच मेला जाल्यार आमकां हे जिवेशी मारते म्हणून सगळे धांवतात. जर तर आत्मीक रितीन आमी पळोवंक गेल्यार आमचो विरोधी कोण म्हळ्यार आमचीच कूड जावन आसा. आनी कुडीची अपेक्षाच देवाक विरोध जावन आसा. सैतानाक एक बरें ट्रिक्स गोत्ता आसा गे संवसारांत आसलेलें सगळें कितें आसा रक्तमांसाच्यो वंदोवण्यो, जोळांची पुसलवणी, तशेंच जिवाणाचे पोकाळ दावलात हें सगळें तो दाखयता आनी तो आमकां दाखयता आनी ताका आमकां गुलाम जायशें करता. आनी सदांच देवाचे मनीस सैतानाक गुलाम जावन जाल्ले आसात. आनी देखूनच हांगा थंय आमी पळयल्यार जायतलीं रिट्रीट सेंटर आसात. आमकां संवसाराचे कुडीची अपेक्षा कितें आसा? घर बांदी जाय, पयशे करी जाय, आमचे सगळे बरी भलायकी मेळाजे, हें तें पुरां दाखयता. हें पुरां सैतानाचें जावन आसा आनी लोकी थंय धांवता. कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध जावन आसा एक आमी उडास दवरिजे. हाका बेस्ट एग्जांपल आमी पळयत म्हळ्यार येव आनी आदाम. तांणी कितें केलें? ते तांच्या कुडीच्या अपेक्षाक भुल्ले आनी सैतानाक गुलाम जाले आनी तांणी वगडायिल्लें कितें म्हळ्यार देवाचें एक एकवटपण, देवाचें देवाचें समाधान तांणी वगडायलें. ताच्याकी चड सासणाचें जिवीतच वगडायलें म्हणयत. आनी उपरांत पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूकी तो नाडोवंक प्रयत्न करता. जेजू 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेता. तेदवा धालतलो सैतान. जेजूसाशी येवन म्हणटा, फातोरासले उंडे कर. म्हळ्यार कुडीकच ताणें दाखोवचें, कुडीचेंत ताणें दाखोवचें. आनी उपरांत देवाच्या वयर उबो कर तो म्हणटा, सकयल उड. तूं देवाचो पूत न्हय, उड. उडल्यार तुका कांय जाता. तुजी पदवी तो दाखयता. पळय पदवी. तुजी सकत आसा न्हय तुका, उड. आनी उडल्यार तूं देवदूत येवन तुका पारोक करतले, राखतले. देवाच्या उतरांतच सांगलां न्हय. आनी उपरांत तो सांगता, पळया हें सगळें व्हडल्या शाराच्या वयर आपणून हें सगळें म्हज्या हातांत आसा. सगळें हें शारच म्हजें आसा. जर तर तूं म्हाका म्हज्या पांयां पडल्यार हांव हें सगळें तुका दितां. सदांच लोक क्रिस्तांव देवाच्या उतराची खरी वळख नासतना ह्या सगळ्या कुडीच्या अपेक्षाक वळख जाला आनी सैतानाचे गुलाम जावन आसात. जायतले देवाचे व्हडले व्हडले देवाच्या नांवान जायतले देवाचीं उतरां परगट करतले ह्याच सैतानाच्या अधीन आसात, ते गुलाम जाल्यात. आनी लोकांकी त्या गुलामपणांत ते शिकयत गुलामपणांतच ते शिकोवन आसात सैतानाचें कामां. पळया हांगा 3 पोटी कुडीक जाय जाल्लें तो दाखयता जेजूक, पूण जेजूक सकयल घालूंक त्या मनशान म्हळ्यार त्या मनीस म्हळ्यार तो सैताना जावना, ताका गुलाम करूं जावना. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक आत्मीक झुजोवंक आमकां मस्त गरज आसचें कितें गे म्हळ्यार भावार्थ. जेजू वयर आमकां आसचो तो अखंड भावार्थ. देवाच्या उतरांची खरी गरज आमकां खरी वळख मस्त गरज आसा. आज जायतल्या लोकांक देवाच्या उतरांची खरी वळख ना. केवळ संप्रदाय मात्र पाळच्यांत आमी बिजी आसात आनी पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र हें एक झुजोवंक आमकां जाता. पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र झुजोवंक जाता. ह्या एक आत्मीक झुजांत आमी चलवल्या जाल्यार खंडीत आमी सैतानाचे गुलाम जाता आनी आमी हेमकोंडाकच वळख जाता. हेमकोंडाक सेरवल्लीं जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां भियोंक दिवंक तो आत्मो दिवना. भगार धैर्यादीक आनी बोळादीक आत्मो दिला. ह्या संवसाराचे वयर जैत व्हरूंक सैतानाची सगळीं खांबा फूट करूंक आमकां बोळ दिलां. जेजू क्रिस्ताच्या कोणे परस जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला. म्हजो सोम्या आनी म्हजो धनी. म्हजो सोम्या आनी म्हजो धनी म्हणून कोणें भावार्थ दवरला, तीं देवाचीं भुरगीं जातात. देवाच्या भुरग्यांक देवूच आसरो जावन आसा. तांचें बोळ जावन आसा. पवित्र आत्मो खंडीत आमकां मजतदार जावन आसा. आमेन.